दनपारां एकाक सुमार तेंच्यांनी सांगलां बांबोळे व्हरोंक जाय म्हणून. आतां टायम 6:30 जाली. हांगा येयलो जाल्यार हांगा 3 म्हयने जाले सिटी स्कॅन मोडलेले आहा तेंचे. हांगा येयलो जाल्यार हांगा 3 म्हयने जाले सिटी स्कॅन मोडलेले आहा तेंचे. हें कितें म्हणजे मनशाच्या लायफा कडेन तुमी इनडायरेक्टली खेळटा ते तुमी. ही परिस्थिती म्हापशेच्या उत्तर गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांतली. फाटले 3 म्हयने खंय सिटी स्कॅन मशीन चलना. दुयेंतींचे हाल जाल्यात. 2 जानेराक सरकारान तुयें जीएमसी लिंक हॉस्पिटलाचें उक्तावण केलें. हें हॉस्पिटल जिल्लो हॉस्पिटलाचे धर्तेर चलतलें म्हूण सरकारान दावो केल्लो. मात म्हयनो पुराय जावंक ना आनी परिस्थिती मुखार आयल्या. हो दुयेंती पार्शें पेडणेचो. तुयें सीएचसींतल्यान ताका जिल्लो हॉस्पिटलांत धाडिल्लो. आयतारा दनपारां ताका म्हापशां हाडिल्लो. रोखडोच जीएमसीत व्हरात म्हूण सांगिल्लें. मात एम्ब्युलन्स नाशिल्ल्यान सांजे 6 मेरेन थंयच. पळय, आमचो पेशंट सकाळी पार्शे पार्शे हॉस्पिटलान आसलो. तेका दनपारां एकाक सुमार तेंच्यांनी सांगलां बांबोळे व्हरोंक जाय म्हणून आनी दनपारच्यान ते एम्बुलन्स ना, एम्बुलन्स ना करून एम्बुलन्सीक रावले. एम्बुलन्स हांगाच आहा आनी तो आतां एम्बुलन्सीन घातलो पेशंटाक जाल्यार ती अजून ती म्हणटात डॉक्टर येवंक ना, डॉक्टराक आपयला. आतां टायम 6:30 जाली. तातूंत सांगलें तेका सिटी स्कॅन आमचे कडेन ना, हांगार मोडला. हांगा येयलो जाल्यार हांगा 3 म्हयने जाले सिटी स्कॅन मोडलेले आहा तेंचे. जाल्यार पार्शाचो हांगार कित्याक धाडटा तुमी? आमकां डायरेक्ट ताका बांबय रिफर करा न्हू तुमी. प्रत्येक फावटी तुमचे कडेन कांयच ना. डॉक्टर हांगा रडटात काय ना म्हणून. आमचे कडेन एम्बुलन्स हाडली हेंच्या कडेन. इथं आतां आतां एम्बुलन्स हाडल्या. हांगाच आनी एम्बुलन्स. एम्बुलन्स हांगार हाडली. तेणी सांगलें ना, ताका पयलीं सिटी स्कॅन करपाक जाय. सिटी स्कॅन करपाक लागून ओके बरें. आनी चार फावटी चार नर्सींक विचारले. केअरलेस केलें तेंच्यांनी. पयलें ना आयकलें, ना आयकलें. डॉक्टराक विचारलें, डॉक्टरांनी तेच केलें. आनी आतां डॉक्टर सांगता आमी आमची आमची सगळी हें केल्ली आसा, सो आतां आमी कितें करूं शकना म्हणून. आयतारा सावंतवाडा मांद्रे गवेरड्यान हल्लो केल्ल्या एका पेशंटाक तुयें हॉस्पिटलांत हाडिल्लो. ताकाय रोखडोच म्हापशें धाडलो. ताची परिस्थिती तशीच. सांजे मेरेन दवरून मागीर जीएमसीत धाडलो. शकता की ताका जगोन म्हणटा तेज्या हांगा फाळलो आसा तर मेरेन आनी तुमी पळयात थंयसर. आनी हे आतां 12:30चो इन्सिडंट, आतां 5 जाले. हेल्थ डिपार्टमेंटा आमी म्हणटा एम्बुलन्सी, एम्बुलन्स. हांगा एम्बुलन्सी खातीर पेशंट टायप स्ट्रेचराचेर बसयला. Bureau report, prudent.